This program brought to you by Guesto Culinary and Hospitality Academy. Guesto, cook and taste with a difference. Hi friend and welcome to Guesto's Bite It. आयज आमी बीच स्ट्रीट ह्या सेगमेंटान काणकोणा पावल्या. काणकोणा पालोले बिचार आयज आमी तुमकां आनी एक वेगळ्या तरेचे असे सी फूड दाखयतले. Yes, yummy and tasty sea food. But म्हाका कितें दिसता, आमी गेल्या फावटी खूब स्पायसी अशे खूब डिशीज दाखयल्ल्या. ह्या टायमार आमी कितें तरी तंदुरी ट्राय करून पळोवया अशें अशें म्हाका दिसता. डेफिनेटली खातले तूंच सगळे. खरेंच माझी सध्या चल्ल्या ती मजा. पूण अविनाश, हो Palolem beach is something new for me. म्हणजे हांव चडशें येना हांगासर. So I think we have to search a good place which will offer a good sea food. आमी चड टायम न काडण्या परस आमी ते सोदपाक वचोया. चल. Palolem Beach is within 2 kilometers from the market town of Chowdi in Canacona. The beach is largely unspoiled and is inhabited by both local fishermen and by foreign tourists who live in shacks along the shore or in the main village itself. There are many shacks along the beach serving variety of seafood. We chose the main shack at the entrance of the beach, Draupadi. This shack is known for its grilled and tandoor seafood. This shack is most preferred by locals as well as foreign and domestic tourists. Avinash, बसता थंय how come so much food is on my table? First तर खरो क्वेश्चन आसलो, म्हाका खबर आसलें तूं म्हाका क्वेश्चन विचारतलेंच म्हणून. हांवें कितें केलें, तुका थंयच सांगलेलें हांवें पयलींच की आयज आमी कितें तरी तंदुरी अशी कितें तरी पळोवया अशें म्हणून. हांवें तांकां पयलींच ऑर्डर दवरून दवरलेली. तसो तूं बरो. हांव खायना म्हूण कितें जालें, पूण म्हाका तुजी काळजी आहा न्ही गो. ओ, आनी म्हाका म्हज्या व्युवर्सांची काळजी आसा. बरोबर. हांवें ऑर्डर केल्ली तेच सांगता तुका. जे फर्स्ट वन आहा त्या सायडींतल्यान ते आसा सी फूड टिक्का. मागीर तातूंत आतां खंयचे खंयचे फीश आहा I don't know, but there is squids, there are prawns and there is some fish. Okay, next. ताच्या उपरांत हे आसा फिश तंदूर, हे आसा ते चिकन तंदूर, ते गळता, ते पळयल्यार गळता. आनी हे आसा प्रॉन्स तंदूर. वाव. तूं आतां खंयच्यान स्टार्ट करतले ते तुजेर आसा. I will start from my right. So let's see. I shall start with a squeeze of lime. Even this is nice. I don't know, I can't recognize what fish it is. So म्हाका सांग फूड क्वालिटी कशी आसा? Food quality is good. Food presentation is too good. तूं म्हाका मगो क्वेश्चन करपाचे पयलीं तुका हांव सांगता. तूं म्हाका क्वेश्चन कितें करतलें की आतां इतलें बरें आहा म्हटल्यार आमी त्या तंदुरी कावंटराचेर वचोया आनी हें तें सगळें. बरोबर. हांवें ती अरेंजमेंट करून दवरलेली आसा. तूं खा, मागीर आमी तंदुरी कावंटरा कडेन या. डन. आमी आतां ह्या शेकाच्या तंदुरी कावंटराचेर आसा. आमी आमच्या ह्या प्रोग्रामान एक न्यू सेगमेंट स्टार्ट केला, तो बीच स्ट्रीट. हातूर अपर्णाची खरीच मजा आसा. आतां एक सी फूड ताका खूब जाय जाय त्या व्हरायटीचे सी फूड खावपाक मेळटात. सारकें अविनाश, बट it's not माझीच मजा. It's like I eat, I taste आनी आमच्या व्युवरांकूय दाखयता की हे तुमी घराक कशें तयार. बरोबर. हीच डीश दाखोवपा खातीर आमच्या बरोबर आसा पुरुषोत्तम. तो आमकां दाखयतलो ही तंदुरी डीश कशी तयार केली. Welcome. Thank you. पहला डिश आप कौन सा दिखाने वाले हो अभी? ये मच्छी और ये सी फूड प्रॉन्स। अभी आपने कितना टाइम पूछ लिया है? तीन। ये आपने क्या डाला है अभी? जिंजर गार्लिक पेस्ट। और इसमें से आपको क्या है? ये तो लास्ट में लगेगा, अभी मैरिनेशन का बन रहा है। अच्छा, इसमें पेपर हो गया और मिर्ची पाउडर हो गया। अब इसको बढ़िया मिलाएंगे। इसको अभी हम मैरिनेट करके रखेंगे थोड़ा टाइम या डायरेक्ट? थोड़ा टाइम लगाएंगे, 10 मिनट तक। 10 मिनट तक उसको मैरिनेट करके रखने का। हाँ, ये मस्टर्ड पेस्ट। इसमें अब विनेगर का यूज नहीं कर रहे हो? नहीं, हम विनेगर यूज। अविनाश, थोड्यांक विनेगराचो असो वास पासून सोंसना तांकां एक नुस्त्याची बरी डीश, कित्याक ताणें फक्त लिंबू घातिल्लो आसा। आंबटपणा खातीर विनेगराच्या बदला तांणी लिंबू, म्हणजे आंबट आनी तिखट बरें कंबायन करून घेतिल्लें आसा। अभी जो आपने स्लिट्स किया है उसके अंदर आप भर रहे हो, म्हणजे ते म्हाका दिसता अविनाश जे स्लिट्स ताणें मारला पळय तातूंतल्यान बरो तो मसालो भितर वचून मुरलो वता। तंदूरी फिश में आप और कौन सा फिश लेते हो इसके बदला? और किंग फिश लेते हैं। हाँ, बेबी किंग फिश लेते होंगे फिर, या बड़ा वाला भी लेते? बड़ा वाला भी लेते हैं, छोटा वाला भी लेते हैं, और प्रॉन्स भी लेते हैं हमने। अच्छा, और जम्बो प्रॉन्स करके, टाइगर प्रॉन्स करके जाता है ज़्यादा करके, सनेपर जाता है और किंग फिश भी जाता है। अच्छा, 10 मिनट तक ऐसे रहेगा। और वो वाला भी करते हैं साथ में। मैरिनेशन एक ही है मच्छी का। मच्छी का मैरिनेशन एक ही रहता है। हाँ, एक ही रहता है। सो अविनाश, हो एक म्हाका दिसता is a plus point for our viewers. Marination is same, म्हणजे मिक्सचर जे कितें केलां is same, but you can use different fish. ये अभी कौन सा पीस है? ये किंग फिश। किंग फिश है और ये कालामारी है। पण ना एका 10 ते 15 मिनटां लागतली मॅरिनेट जावपाक। हय, तो मेरेन म्हाका दिसता आमी चिकन तंदुरीची तयारी केल्ल्या बरी। बरोबर। पूण अविनाश, हे नुस्तें खरें पळोवपाक गेल्यार it looks so attractive, पूण तुका उपेग ना। ओके, नो प्रॉब्लम। पण ते कालामारी म्हणटा तशें कालामारीचे वेगवेगळे डिशीज आमी गेल्या फावटीक आमी एकदां तांकां calamari garlic butter garlic garlic masala masala fry, and now you all can have a look at the calamari tandoor. तातूंत आनी वेगवेगळे व्हरायटीज दिवपाकूय मेळ्ळ्यो आमकां। खरेंच। अभी आपने चिकन तंदूरी को कितना नींबू लिया? 2 नींबू। अभी 2 नींबू लिया, एक के लिए एक। ये ginger garlic paste. Ginger garlic paste और नमक। इसमें मिर्ची पाउडर, ये मिर्ची पाउडर हो गया। ओके, इसमें पेपर नहीं पड़ता है। चाट मसाला, चाट मसाला। अब इसको मिलाएंगे। इसको भी इतना 10 मिनट ही रखना पड़ेगा और ज़्यादा रखना? हाँ, 10 मिनट रखना। 10 मिनट। बरोबर। मग ताचे मिक्सिंग मिक्सिंग सारकें जावपाक जाय जाल्यार ती टेस्ट ताका त्या तंदुरीक मेळटली बऱ्यापैकी। गेली 8 वर्सां हें काम करता म्हणजे डेफिनेटली ती टेस्ट अजून मेरेन आसतली अशें म्हाका दिसता। बरोबर बसलेल्या। इसका मैरिनेशन हो गया अब। ओके, बाद में आप इसमें ये मसाला लगाएंगे। उस मसाले में अभी क्या क्या है? इस मसाला में अभी दही है और मिर्ची पाउडर हो गया, चाट मसाला है, ब्लैक सॉल्ट, ऑयल सॉल्ट और सरसों का ऑयल, जिंजर गार्लिक पेस्ट और गरम मसाला, गरम मसाला वाला तेज पत्ता और सिनामन पाउडर, तेज पत्ता पाउडर, कसूरी मेथी पाउडर, ये सब मिक्स करके लिया है। मिक्स करके लिया है। तंदूर मसाला है, तंदूर मसाला, ये तंदूरी मसाला हो गया। हाँ हाँ। अब इसको ये लगाने का मैरिनेशन पहले हो गया इसका, मेन मसाला। अभी इसको लगा के भी रखना है थोड़ा टाइम? नहीं, आप डायरेक्ट लगा सकते हैं। अविनाश, हांवें तंदूर खाला पण maybe you know small fish or something. I have not seen such a big fish in a tandoor. Tandoori fish कसो आसता कितें आसता मे बी आयज म्हाका हें पळोवपाक मेळ्ळें सगळें. अभी ये रेडी? इसका भी वैसे सेम करते हैं। The prawns and red snappers are already in. Now he is getting ready for kingfish और उसे क्या फिश प्लेटर बोलते हैं? सी फूड टिक्का, इसको सब मिला के सी फूड टिक्का बोलते हैं। This is a part of seafood tikka. इसको भी अभी हम एल्यूमिनियम फॉइल लगाएंगे। इधर लगाएंगे नहीं तो काला हो काला हो जाए। अगर किसी को चाहिए तो ये निकाल के भी हम निकाल के सर्व करते हैं, लेकिन मच्छी में छोड़ के और प्रॉन्स का ये हाँ, जो है निकाल के हम निकाल के सर्व करते हैं। आपका ये तंदूर काउंटर सुबह से चालू होता है, मतलब दोपहर से? दोपहर से 12 बजे तक। और यहाँ पे ज़्यादा अभी तंदूर सेक्शन में ज़्यादातर लोग क्या प्रेफर करते हैं? ये मच्छी भी लाइक करते हैं और तंदूर चिकन हमारा सब जाता है। सी फूड हो गया, रोटी पराठा नान, सबसे ज़्यादा तो पूरा लोकल आदमी आएंगे तो तंदूरी चिकन ही खाएंगे, चिकन टिक्का खाएंगे।